सायंटिस्ट आणि बायोकेमिस्ट म्हणून हांव म्हज्या मुखार आयिल्ल्या ताटाचो विचार करता तेन्ना म्हाका कसलेच रिसर्च पेपर, बातम्यो, व्हिडिओ, डिस्कशनां, टीव्ही वेले इंटरव्यू, वेगवेगळे फुडीजाचे व्हडले व्हडले तातले संवाद आनी मुलाखती हें कांयच दोळ्या मुखार ना. हांव फक्त विचार करता की म्हाका जे आज 66व्या वर्सार जाय तें रुचीचें जेवण आसा काय ना, जाल्यार हातूंत बायलेन खूब तकलास घेवन बरी कोथमीर हाडिल्ली, कोथमिरीचो पालो तो घालून तोय केलें, बरें फण्ण घालून हिंगाचें तें आसा. सोना मसुरी रायस हो एक आमी खूब तरेचे वेगवेगळ्या तरेचे आमी तांदूळ टेस्ट करून मागीर आमच्या लक्षांत आयलें की आमी गाय कोलम किंवा सोना मसुरी हेच तांदूळ यूज करूंक शकतात. मागीर ताकाची मिरसांग तिका सांगलें हांवें की म्हाका दी म्हणून भाजून, आनी त्यो ताकाच्यो मिरसांगूय म्हाका खूब ल्हानपणांतसान आवडटात. मागीर तिणें मुड्डोशी आशिल्ली हाडिल्ली, ती मुड्डोशी फ्राय केली आनी ती मुड्डोशी फ्राय आमकां खूब आवडटा. हुमणूय बरें जाता आनी करतात. आनी मागीर तेंडल्याची भाजी ही बी आसा, तातूंतल्यान सगळो फायबर बी आमकां मेळटा.